Lasani Sorves Borak Vakana Sogla Munshana Devakayan Kora Ulasani Sorves Borak Vakana Sogla Munshana Devakayan Kora Sorves Borachi Sebakora Ananandaji Bhakti Kara Sorgita Gavon Bita Sara Santa Saniya Deva Mokar Ulasani Sarves Parak Vakana Soglya Munchan Deva Kayan Kara Ulasani Sarves Parak Vakana Sogla Muncha No Deva Kayan Kora Jubli Sanskruta Soga Magawag Vishnu Nais Bhagavad Sabha Kakul Chu Sima Chikoro Sandokta Kiri Bhagavad Chu Ramcha Kiri Supatra Angkat sotek yang taksha di kedua taksha mana ministeri dewa cukup pawanya Shiva angka sotek yang pawajal Shiva magoya adi kurun jam Shiva bela kasta kakar penewan rasa tangka polis saudara lagi jam kata jangan maksud disebut tentang pawajal Shiva anaka adi kurun dan yang berpasut magong sangka tangkap cuma Shiva rasa kesogan kami dewa Shiva kedua Alchinsa Bagaimana juga harga masih cewek zita hadirin antum disuzan kami proses bagaimana juga harga masih cewek zita perpetual permanentan kami dan pasien apabila berubah masuk oleh sahabat yang mulai dimantap dan pasien jadi tak permanentis di bagaimana juga harga masih cewek zita yang tidak berubah masuk oleh sahabat yang mulai dimantap dan itu sahabat kami yang bisa mengakuinya. Semangat saya coba coba masuk tadi dulu jikaasa jadi baru juga cara kata dewan maka sudah polis awal juga bawa bercium manusia. Papa cek udah jadi pemitrotnya Nabi. Amin. Amca Sophia Jesus saja cepat dewan semua dari pemitrotnya soeku. Tumce Sophia su. Seperti sahabat dunia, Hapat kisar podvedat bak antum kamba pudinu moza guna utsaran sangta mananchitun thana utsaran white adaran baresadun aben saiti patka killat homosa bodaprat ya pasad bagyan sadan sakpar mare sagla devdata gani bhakta anitum kamba pudinu Moje katirangcha service korate belaki vinoti koratun pratun makta. Solo beda dewan cinta kuroniam cinta kapuk sunaka sasna cinta babo. Amin. Somia kakutkor. Krista kakutkor. Somia kakutkor. Ani shanti tachasta sausari service korateva surgincharaya. सर्वोद्वेदात्या बापाक आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिन बसतो तुझ्या थोर वैभवापासत आम्ही तुका वखद जाव सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सोमिया देवाचे शेडे तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या अश्वेक बसलाय तुमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोस पवित एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमीन. प्रार्थूया. देवाच्या बाबा धर्मदूतांवर मी तुका ओळखून तुवें आमकां फावो केलें ताच्या मागण्याच्या धर्मान चड आनी चड मनशां तुवें धर्मच्या जेजू ख्रिस्ताक आवारता
तुका वळखूंक पावो आनी अशें आमचे पृथ्वीचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचो हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे राज वचयता सासनाच्या सासना आमेन. भाग्यवान पावलो एपेसकारा बरयलेल्या चिठ्ठी देवाचो भावा भयणानो आता तुम्ही परदेशी आणि परकीन भक्त्याच्या सांगाता तुम्ही नागरिक आणि देवाच्या कुटुंबातली तुम्ही धर्मदूताचे आणि प्रवाद्याच्या बुनियादी बांधलेले घर तोच ख्रिस्त जेजू त्या घराचो पुरुषा संधीचो फातर तोच ते घर सांभाळता आणि सरेश्वराच्या मंदिर कशें वाडयता त्याचे सगळे आपल्या उद्देशी तुम्ही देवाचे घर कसे बांधून येया. देवाचे उतर देवाचे वडोदकार जबाब सेकांचे पृथ्वीचेर त्याचो ताळो आयकूंक येता. सेकांचे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकूंक येता. आनी देवाची महिमा मनयता म्हणून त्याच्या हाताचे काम प्रगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ती गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे राती ही खबर कळीत आसा. जबाब सेकांचे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवतना उतर म्हणल्यारच ताळांचा आवाज आयकूंक येना तरी शेकांचे पृथ्वीचेर त्याचो ताळो आसता. संवसाराच्या शिमापर्यंत त्याचो संदेश पावता. जबाब सेकांचे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy. आम्ही तुका वाकांता देवा तू सर्वेश्वर म्हणून आम्ही वळखून घेता. धर्मदूताच्या महिमेचो मोग तुका वाकांता सर्वेश्वर हा. Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy, Sorbes Boraxoy. सर्वेश्वर तुमचे सवय असो आणि तुमचे सव्य असो. लोकांप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य. जेसू मागणे करून एक डोंगरात गेलो आणि देवाक मागणे करून ताणे आगिरात सरले. उसवडच ताणे शिसांक आपयले. तांतड्या 12 साणां विंचून काढले आणि तांकां धर्मदूत अशी नावे दिले. ते एक सिमाओन ताका पेद्र म्हणून ताणे नाव दवरले आणि ताचो भाव आंद्रे, जाको, जुआव, फिलिप, बार्तोलोमेव, मत्तेव, तोमास, अल्फेव सपूत जाको आणि उर्बेवंत म्हणलोलो सिमाओन, जाकोबाचो पूत जुदास आणि गाबकी उतारलो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बरोबर सोकाला येवन जेसू एका मळार रावलो. तोय तांच्या सिसांचो ओड जोमो एकठांय जालो आणि जुडेया जेरुसलेम दोर्या दोंग्याचे तीरा आणि सिदोना गांव ताचे उतर आयकून वो आपल्या पिते रोखताली बरी जावन आपयला उस्कळलो जोमलो आणि मेळे आत्मे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जावंक लागली. ताचे कडसून एका दोन भायर सोडून ताका बरी करतालो. देखून सगलो लोक ताका हात लावून सोडतालो. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका ख्रिस्त. आयज पवित्र सभा
करता. तांचे विशीं आमकां पवित्र पुस्तकांत आदीक कांय मेळना. भाग्यवान जूद ताची एकच शीक. पूण हे धर्मदूत जरी तांचे विशीं कांय मेळना, जरी ते प्रसिद्ध ना, जेजूच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता तांची थंय नांवां मेळना, फकत लुकाचे शुभार वेचून काडलेले तितलेच. त्याच्या भायर आनी कांय तांचे विशीं मेळना. जरी तरी तांची प्रसिद्धी ना, तरी तांचें जिवीत आमकां आखरीन एक साक्ष्य कितें क्रिस्ताचें पाटलागता भावार्थान ते जेजू चिट्टून रावले मरोपर्यंत. आयच्या नाळींत आमचे अंगवस्त्रां आमचे मदें आसात ती गुणयतात. मरोपर्यंत ते कशे तरेन जेजूक विस्वासी रावले. ते जरी लोकांचे मदें प्रसिद्ध नासले, पूण खाद्य कांय जे कितें जेजून तांकां वाट दाखयली त्या वाटेक तांची पावलां निरंतरी मरोपर्यंत ती विस्वासीपणाची पावलां. आनी म्हणून म्हाका भाव आयज हे धर्मदूत आमकां हे आपयतात. आमच्या जिवितांत कडेक आमच्या लोकांच्या मदें व्हडलें कांय करूंक जायना, पूण भावार्थान देवाक चिंतून रावल्यार आमच्यांनी ताची बरी खबर परगटूंक जाता आमच्या जिवितांत आनी कन्यावळेक. आनी हेच तांचें जिवीत आयज आमकां एक देख जाता. जेन्ना भगवान पावलाच्या पयल्या वाचनांत आमकां सांगता जेजू जावन आसा ती दुनिया कोणशे सद्येचो फातर जाचेर तो भावाक बांदलेलो आसा. आनी हे दोन जेजूचे धर्मदूत हेरा धर्मदूतांक सांगता ती भावार्थाची बुनियाद जाली आपल्या संवसारांत, आमच्या चड एकल्यांच्या जिवितांत. आनी म्हणून ते जिवे फातर कशे दुसऱ्या समुदायांनी दुसऱ्या वाट्यांनी गेले, दुसऱ्या शहरांनी गेले, आपणाकूच विसरून जेजूक तांणी फुडें केलो, जेजूची वळख तांणी दिली. आनी म्हणून जिवे फातर कशे ते हेरा लोकांमध्ये शियेले, बरेपण तांणी परगटलें. आनी म्हणून आयज ते आमकां एक देख जाता की आमी आमच्या जिवितांत अशेंच तरेन जेजूचो भावार्थ जो आमकां फावो जाला तो विस्वास आमी निरंतरी तो सांबाळून पावूं. स्वार्थीपणान आमचे पासून न्हय, पूण हेरां पासून आमी तो उपयोग करून खालते कांय मोगान कुटुंबान मोगसोन्यान आनी जेजूक सदांच परगटून आदी करून ज्या लोकांक ताची वळख तांकां. आनी म्हणून आयज जेजू जेन्ना हाच्या शुभवर्तमान आमी घालता तो 12 जाणांक वेचून काडटा आनी जायत्या शिसांक आनी आपूण वचूचो आसलो त्या जाग्यांनी धाडटा ही बरी खबर परगटून. जेजून आमकांय देखून वेचून काडल्यात आमच्या पवित्र स्थाना वरवीं. आमी देवाची भुरगीं ताच्या दायजा देवाच्या दायजांत आमकां वांटो आसा जेजू वरवीं, कित्याक ताणें आमकां सोडयला. आनी म्हणून जी ताची जबाबदारी ताचें कार्य आसलें जें ताणें आपल्या शिसांक दिलें, आपल्या धर्मदूतांक दिलें, तें आमकांय दिलेलें आसा. आमी तें निरंतरी फुडें व्हरोंक जाय. आमच्या जिवाची पर्वा न करता आमी बिनस्वार्थी आमी ती परगटूंक जाय, दुसऱ्यांक दिवंक जाय, दुसऱ्यांक जेजू सरशी हाडूंक. आनी म्हणून जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमचे पासून न्हय, पूण हेरांच्या बरेपणा पासून जावं आमचे हात, आमचे पांय, आमचे दोळे, आमचे तोंड आमी जो पर्यंत ताचो उपयोग बरेपणा पासून करिना तो पर्यंत ताचो कांयच फायदो ना. तरी आमी सारको वांटो घेतना मागुया भाग्यवान जूद आनी सिमावा लागीं की देवान तांचे वरवीं तांच्या मागण्यांनी मजेच देवरी आमकांय तो भावार्थ दिवंक तांचे भाशेन की आमी आमच्या काळांत दुसऱ्यांक जेजूची वळख दिवंक. आमेन. बेगोनी गीत घेवया C38. तुकाच बाबा सर्वाचे दिता तुका एकाने, तुकाच बाबा सर्वाचे तुझे करपाचे मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कर.
म्हज्या भाव म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व बलिदान देवा बापाक मानत असलें मागा हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नेके पवित्रवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा भाग्यवान देवदूता सेवान आनी जिवान आपणाक आपल्या जेजूच्या मोगान दवरा ताची सोबत बरोबर संतोषान आपलो जीव रचिलो आनी रगत वारयले. तीच सोबत आमच्या काळाच्या मनशाक पळीत करून आमी तुका आतां भेटयता त्या आमच्या सोबरीच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां बांदुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक इन्मान सुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाचो पवित्र आनी सासणाच्या देवाक सर्वकाळी आनी सर्वदाय आमी तुका देवाक सोडून फावो कायदो नितीचो नेमच्यो फायद्याचो आमच्या सासणीक गावल्याक तुजो हिंड तुके दीस सांगिना पूण भाग्यवान देवदूता वरवीं निरंतरी दवरताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां आनी तुज्या हिंडाचे गवळीक तांकां नेमले. देखून आतां देवदूता बरोबर सगळीच्या सरदाराक सांगात तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पत सर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सय सर्गी तुका सय सय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र गुणाची स्वर तुज्या पवित्र आत्म्यान काडून दिलेली पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेद कश्ट मरण सोसून गोंयच्या गितांनी मोडो येतो तुका दिनवासून तो व्हडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले हो न्ही सोमेस घ्या आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासो सांबाळून उरची. तेच बरे जेवण जात असताना काज करते तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घ्या आनी म्हणले पिया ही म्हज्या रगताची काज नव्यानी सासणी कराराचे पातकांचे बॉक्स आनी मेच्या तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत ते वारतले हे म्हज्या डासाक तुज्या कुसा आनी पुनर्जन्मपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयले सोम्या संवसाराच्या सरुंडारा आमची सोडवण कर. बापाच्या तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्ती करून उदास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडण्याची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फक्त उपरांत तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या वचून मेसता पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हणून नम्रता आनी मागता. सर्वेस्परा ते प्रतिमेचे विस्तारणे विजय तुमी सभेचो नास देव आमच्या भगवान बापा डायरेक्ट आमच्या गोरी बापा आनी सगळ्या या तिकी करता तिका ते बाबा पुन्हा जीवनपणाचो बरोबरचो गौरव मेळया ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजी इश्टपूत मेळ्ळ्या सुमेस्तां तुजे बसवणूक मुक्कामळ करून फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकुवार मरे देवाचे वय संगाती भाग्यवान जुजेबी चौकती भाग्यवान धर्मप्रधान भाग्यवान जोड भाग्यवान सैमान आनी सर्व काळी तुका मळवणया ह्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटोती तांच्या संगात तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या भक्ता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजूका पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेळा बापा सर्वत्र आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वकाराची आत्म्या मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना करता म्हणूया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं, आनी आमचो दिसपतो प्रायसायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वराचो वायटांतली आमकां दया करून या जिवितात संस्कारी शांती आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवादार जेजू क्रिस्ताच्या आमी बरोवशान उलयता, तर आमकां तुज्या उदारकाक प्रत्येक चलपाक घातली सुरय आनी सहकांतांतली वागय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोनी क्रिस्ताक वेळच्या दुदांतले तुमकां शांती दवरता, म्हणजे शांती दिता दिता. आमच्या पालकांचे न्ही, तूं तुजे पवित्र सभेच्या बाळकाचे इश्ट आनी तुजे कुशीबद्दल तिका शांती दी आनी नुस्तिकाय दवरताना सांबाळ. तुजो चेतन रास वचवता सासणाच्या सासना. आमीन. सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आनी एकमेकांक तुजी शांती दिवली. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोड. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. क्रिस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. शेळीच्या जेवणाक पयल्या ते सगळ्यांनी सुवाकी सोमी आत्मेन मोजवे तिरेचे म्हाका फावना, पूण तुजे कर्जत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया D5. बाबार्ताचे दोळे आमकां दी जेजू, तुका पळोवन बगून आमकां जागय जेजू. दिसता तो व्हडलो, दिसता तांबडो सोरो, शेवता जेजूची कूड. प्रार्थना. ओमकार बापा, भाग्यवान सिंहावणी जुलाच्या चैत्यवान मनापासून हो संस्कार आम्ही संभ्रमला. तातून घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेवन कोणी रक्तावरवी तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां आनी तांचे भाशेन मरो करूया. तुझ्या मोगान आनी सेवेत आमकां तीर करून दवर. हे आमी मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सगळे तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. सोपवेदारे बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमीन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बडकर. आमी गाजलेले सगळे रातीक सिस्टरीन क्रिस्ताचे हे भाग्यवान सांज आमचे तुझे दीस गा. देवाकानन महिमा देव तू फावो कर. हे भाग्यवान सांज आमचे तुझे दीस गा. देवाकानन
घेवंक